नाबाची भाजी करता नाब घेतल्या ते पानात घेवपाक जाय, देठ घेवंक जायना आनी एक नाब घेतला ते धुवपाक जाय आनी चिरून घेवंक जाय। 2 चमचे मुगाची दाळ घेतल्या ती धुवन फुगात दवरूंक जाय 20 मिनटां। गॅशीर एक कायल दवरपाक जाय आनी तितून आतां चिरून घेतल्या ती भाजी घालता। चार हरव्यो मिरसांग्यो उबे चिरून घालपाक जाय। एक कांदो बारीक चिरून घालपाक जाय। मुगाची दाळ फुगात थेयल्ली ती उदका सकट घालपाक जाय। आनीक इल्लें उदक घालपाक जाय तितून। आतां गॅस बारीक करून धांपून दवरून ती शिजोवन घेवपाक जाय। मदीं मदीं ती चाळून घेवपाक जाय। चवी पुरतें मीठ घालता। पांच चमचे सोय घालता। गोड इल्लेशें घालता। उदक आटलें काय ना जाली ती भाजी। हे भाजयेक तेल घालिना, फोडणें मारिना तरी ती रुचीक लागता। तुमी अशी करा आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।